केपेंचे कॉलेजीचो ऑडिटोरियम हॉल आसा व्हडलो, ते खंय तरी शिफ्ट जावचे, नाजाल्यार भुरग्यांक सगळ्याक प्रॉब्लम जाता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी आमचे चीफ मिनिस्टराक लेटर करचें आनी त्या बरोबर आमचे केपेंचे डेप्युटी कलेक्टराक हें करचें की नेक्स्ट एक लागून आयडेंटिफाय करून दवरचें फुडें कलेक्टर धाडप लेटर. आमची जी मिटींग आशिल्ली ती मंथली मिटींग आशिल्ली. इलेक्शनाक लागून आमची मातशी एक म्हयनो मिटींग ती फुडें गेल्या, कारण आमच्या 2 म्हयन्यांतल्यान एकदां ही मिटींग घेवपाची आसता. पूण इलेक्शनाचो एक प्रोसिजर सगळो चालू आशिल्ल्या कारणान ही मिटींग मातशी डिले जाल्ली आसा आनी ती मिटींग आमी आज घेतल्या. ती घेता आसतना बाकीचे जे आमचे मंथली जे पळय कितें एक्सपेंडिचर आसा ताका सगळ्याक दिल्लें आसा. त्याच प्रमाणे दुसरे आमच्या मेंबर झेडपी मेंबरांनी कांय पॉयंट्स मांडले, तितूंतल्यान आमचो गणपत नायक जो आमचो कवळे एका रिप्रेझेंट करतात आनी एक आडपय टू रासय रिवर फेरी एक तांकां एक्स्ट्रा जाल्या खातीर रिवर नॅविगेशनाक आमी एक लेटर करचें अशें म्हटलां, कारण थंयसर लोकांची जी फेरीच्यान यो वच करपाची रहदारी आसा ती चड आसा, ताका लागून एक लेटर करचें अशें ताजें एक ठराव आसा, तो आमी करतलीं. त्याच प्रमाणे कॉन्ट्रॅक्टरांक जी बिलां आसा पळय ती दिवपाक मातसो आमच्या टॅक्निकल हितूंतल्यान मातसो आमचो वेळ जाता, ती बिलां मातशी टायमार दिवची असो कांय हेंचो झेडपी मेंबराचो सूर आशिल्लो. पूण आमचे कडेन जो सगळो स्टाफ आसा, जो सगळो जेई आसा ते फक्त आमकां 2च दीस येता, ए आसा तोय आमकां 2 दीस येता, ई आसा तोय आमकां 2 दीस येता आनी हे सगळें टॅक्निकल हितून प्रॉब्लम आशिल्ल्या कारणान बिलां करपाक डिले जाता. आमी गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन आमकां जो स्टाफ आसा तो आमी एक्स्ट्रा घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसा, कारण फक्त 1.5 वर्स उरलां आनी कामां आमची खूब करपाची आसा. त्याच प्रमाणे दुसरें रेशन कार्ड, रेशन कार्ड जें आसा पळय तें रेशन कार्डाचेर म्हणजे तांकां जेन्ना भोंवताले गांवांनी तेन्ना असो तांकां विशय आयलो की रेशन कार्डाचेर जो कोण रेशन व्हरना ताजें रेशन कार्ड कॅन्सल केलें वता अशें तांचें एक हें आशिल्लें. त्या खातीर तें रेशन कार्ड आसा तें प्रत्येक डॉक्युमेंट असो एक वापरलो वता, त्या खातीर रेशन कार्ड कॅन्सल जालें की एक डॉक्युमेंट तांचो ना जाता. त्या खातीर आमी कितें तरी तांकां लेटर करून तो प्रोसिजर जो आसा तो सगळो आमी मातसो हें करचो अशें तांचें एक म्हणणें आशिल्लें. त्याच प्रमाणे कृषी कार्ड करता आसतना ज्यो खुबश्यो अडचणी येता ताजेरूय तांणी म्हणजे प्रोसिजर सोंपो करचो ह्या संदर्भात उलोवणी करची अशें म्हटलां. तशेंच केपेंचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तो इलेक्शन जालें की तो बिजी उरता आनी ताका लागून थंयसर भुरग्यांची खेळपाक हें करता आसतना खूब धांदळ जाता. त्या खातीर तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान तो न दवरता दुसरे कडेन खंय तरी दवरचें आनी तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स लोकां खातीर म्हणजे भुरग्यां खातीर खेळपा खातीर खुलो करचो अशें एक तांचें हें आशिल्लें. त्याच प्रमाणे केपें गव्हर्मेंट कॉलेजीन पयलीं खंय एक हॉल मेळटालो आनी तो हॉल लोकां खातीर उपलब्ध आसतालो, तो सद्या आतां बंद जाल्लो आसा आनी लोकां खातीर लोकांक ताजो खूब त्रास जाता, ताका लागून तोय बी लोकां खातीर खुलो करचो अशें तांची एक मागणी आशिल्ली. आनी काजू लोकांच्यो कमी लागल्या आनी काजूकार सगळे सफर जाल्ले आसा, ताका लागून काजू खातीर सरकारान कितें तरी सपोर्ट प्रायस दिवचो आनी ताका लागून आमी लेटर करचें एग्रीकल्चर मिनिस्टराक असो एक ठराव घेतिल्लो आसा. बाकी सगळें एज युज्युअल मंथली जे जावपाक जाय त्या प्रमाणे सगळें.